ही पळय हें हाडून जें पळय हें उडयलां हें बांदकाम वेस्ट सिमिटा पोती घट जाले सिमिटा पोती हांगा उडयलां ही हांगा उडोवपाची हें न्हू वाट न्हू हें लोकां शेतां वचपा वाट हो नॅचरल व्होळ पावसा हें सगळें बुडटा हें बुडलें म्हणटरी हें सगळें व्हांवोन गेलें सगळ्यांक चेकअप जालें आनी बूड येयली हें सगळो रस्तो बुडटा आनी हें अदी हें करून अडगत करून उडयलां म्हणटर हेजेर कोणाचेंच प्रशासनाचें लक्ष ना हें WRD कितें करता WRD सायडीक उडयलां हें WRDन एक्शन घेवपा जाय आसलेली इरिगेशन डिपार्टमेंटा हेणें एक्शन घेवपा जाय आसली आनी कोणी उडयलां हेजेर पुलिसांनी चवकशी करपा जाय आसली आनी स्थानीक हांगचो कोण कावन्सिलर आहा तेणें हेजेर एक्शन घेवपा जाय तेणें हेजेर इन्क्वायरी करपा जाय कोणी उडयलां हें वेस्ट हाडून कोणी उडयलां हें फाल्यां सकाळीं वेस्ट हें व्हळांच्यान गेलें व्हळा थंय चेकअप जातलें आनी बुडटलें पावसा आनी बुडटी दीस हे गिमा उडोवपाक कांय न्हू तें पावसान नाका जाता हे म्हाका दिसता हे कॉन्ट्रॅक्टर हे कोणी हे अर्दी हांगा सांग्यार कशें आसा सांग्यार अर्दी कॉन्ट्रॅक्टर आसा कशें गव्हर्मेंट कामांय बी करता आनी भायरूय बी कॉन्ट्रॅक्ट घेता कसल्यांनी कोणाय बेबरवाशा कामां आसतलीं हेजेर चवकशी करपा जाय सरकारान हें सांग्यार गव्हर्मेंट काम म्हणून करता आनी गव्हर्मेंट कामाकय बी आसा आनी ही भायलीं कॉन्ट्रॅक्शनाय बी करता हेजेर सखोल चवकशी ह्या सरकारान करपा जाय